हे गेले 8 दिसांनी एक गजाल जाली की आमचे कडेन जो सूरज नायक जो हेडमास्टर आसलो गेली 2 वर्सां हांगा शिकयतालो आनी आमच्या स्कुलान 250 प्लस 100 म्हणजे जवळ जवळ 350 भुरगीं स्कुलान शिकता आनी गेली 13 वर्सां जाली 100% आमचो रिजल्ट दिता आनी अकस्मात ऑर्डर येता की तेका दुसरे कडेन खंय तरी ट्रान्सफर करता हांगा तेका एडिशनल चार्ज आशिल्लो आनी एक गोयले आशिल्लो अकस्मात चेंजीस जाता म्हणजे आता हे चेंजीस लास्ट मुमेंटाक केल्ल्या कारणान कितें जातलें 4 म्हयन्याक जो एसएससीचो रिजल्ट जो जाय मेंटेन करपाक नवो कोण टिचर आसा तेका व्हेरी डिफिकल्ट आनी आमी जो कोण ह्या नवीन टिचर जॉईन जावपाचो आसा जो हेडमास्टर म्हणून मागीर आमी पीटीएन स्ट्रॉंगली अपोज केला कित्याक तर कमी टायमान तेका ते पॉसिबल ना आनी हेका सगळे बसलेले आसा आनी सगळे पेरेंट्स जे जे तेजे कामाचेर सगळे खुश आसा म्हणटकीर आमी सरकारा कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन मागता की सूरज नायक आमकां परत एक हेडमास्टर म्हणून आमच्या स्कुलान दिवचो. सो ट्रान्सफर जाल्ली कॅन्सल तेजी ट्रान्सफर जाल्या म्हणून ही पयरूच आयजूच कळ्ळां आमकां ते फायनल कळ्ळें. आमी पयलीं सगळ्यान पयलीं आमी डायरेक्टराक मेळयले डायरेक्टराच्या नंतर आमी तीच कॉपी व्हरून हेका दिले सीएमाक दिले सीएमान आमकां एश्युरन्स दिले तुमी धांवशिऱ्या वयल्यान येयला आपूण तुमचें काम करता हे एश्युरन्स दिले परत आमी डायरेक्टराक वचून मेळ्ळे डायरेक्टरान कितें जालें आपल्या वयल्यान जेन्ना ऑर्डर येता तेन्ना आपूण तुमकां इमिजिएट दिता आनी जे स्कुलाचे जे कितें इश्यू बाकीचे रिलेटेड आशिल्ले बिल्डींग आनी हे जे बाकीचे इश्यू आशिल्ले न्ही तेणी 100% सगळे आमचे सॉल्व करपाक परमिशन दिलां फक्त एकूच इश्यू आमचो उरला तो हेडमास्टराचो जो ट्रान्सफर जाला की एक तर तेका बॅक हाड आनी वयल्यान तेणी अशें म्हटलेलें तुमकां कित्याक जाय हो हेडमास्टर आमी तेका तेज्यो क्वॉलिटीज ज्यो आसा त्यो आमी डायरेक्टरा कडेन हे केल्ल्यो डिस्कस केल्ल्यो तेन्ना म्हणपाक हे लेवलाचे आपल्या कडेन जवळ जवळ 6 हेडमास्टर आसा मागीर तेजेर खंय तरी हेणी विचार करपाक जाय की जे लेवलार स्कूल आसा त्याच लेवलार आमचे स्कूल चलपाक जाय. दुसरी गोष्ट एडमिशन जे टिचर्स जे हेडमास्टर आनी पीटीए जे एफर्ट्स घेवन जे एडमिशन जे वाडपाचे कारण सुद्दां पीटीए पूर्ण टीम काम करता. ते पर्सनली वचून भुरग्यांच्या घरांनी मेळटा एका धावेच्या एका आनी ते विजीट दिता केन्नाय दिता विजीट तेंच्या पेरेंट्सा कडल्यान प्रॉब्लेम विचारून घेता आनी अशें सर आमकां हांगासरले गेल्ले नाका कित्याक सांग ते वचत जाल्यार आमची ऑटोमॅटीक स्कुलाची स्ट्रेंथ देंवतली आनी पेरेंट्सांक एक विश्वास आसचो ना की दुसरो हेडमास्टर जाल्यार ते मॅनेजूय जावपाचें ना बेगीन त्या खातीर आमची रिक्वेस्ट आसा सगळ्या डिपार्टमेंटाक की आमकां फक्त सूरज सरूच हांगासर तेंच्यांनी दवरचो हेडमास्टर दवरचो ही आमची रिक्वेस्ट. अशी मागणी आसा की आमकां सूरज सरूच जाय फूल आमचें एकेडमीक कंप्लीट जाय सुद्दां कित्याक आमचो 10थाचो रिजल्ट आमकां बरो लागपाक जाय सो आमची रिक्वेस्ट आसा आनी प्लस भुरग्यांची रिक्वेस्ट आसा की आमकां सूरज सरूच मेळचो असो नाजाल्यार आमी मागीर बॉयकॉट करतली 13 तारखेच्यान 12 तारखेच्यान भुरग्यांक क्लासीन धाडपाना.